A13, page 6. Écoute amto somi, écoute amto baba, écoute amto baudis, écoute amto diubat, uidat mia vorvi, shanti chapan pasam, sugli écoute saucha. Amka ponadlian di kunami kaitan Eklot samto somi Ekut samto baba Ekut samto baudis Eklot samto diupa तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव दिता आयचे हे मीस भेटयता आमी आत्म्या पासत साल्वादोर ब्रुनो परेरा ताच्या आत्म्यांक शांती तशेंच बापाच्या वैभवान ताका वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागता जी कोण आयज आपलो वाडदीस समारंभतात आपलो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता आनी खेरीत भाशेन आयज जेन्ना आमी जेजूच्या बावतिजमाची परब समारंभता सगलीं जी कोण आयज बावतिजम घेवची आसात तांचे पासत मागुया सगलीं सुपुर्लीं भुरगीं जांच्यांनी ह्या क्रिस्त जयंतीच्या काळार बावतिजम घेतला तांचे पासत आमी मागुया तशेंच आयज आमची क्रिजमाची भुरगीं कारांबोलीमची आपलो क्रिज्म घेवची आसात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया आनी सगळीं आमची खासगी इंतेसांवां बापा मुखार उबारुया आनी खालतिकायेन हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाच्या बाबा भयणीनो आयज पवित्र सभा जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब समारंभता आपल्या पुता जेजूच्या पवित्र स्नाना दिसा बापान आपलो पूत जेजू व्हड अपुरबाईचो पूत म्हूण आमकां दाखोवन दिला आमी सगलीं देवाचे अपुरबाईचीं भुरगीं आनी आमच्या पवित्र स्नाना दिसा तावन देवान आपल्या कार्यांत आमकां भाग दिला तर आमकां दिल्लें हें अपुरबाईचें जिवीत सदांच आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान उतरांतल्यान आनी आमकां दिल्ल्या कार्या वरवीं आमी बापाची अपुरबाईचीं भुरगीं कशीं सदांच चलूंक आनी जियोंक आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया तशेंच आयज सांत जुजे वाजाची भक्ती वाडोवपाचो दीस पाळटना ताका फुडें घालून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान भक्तीपणी आनी भावार्थान सगलीं वांटो घेवया मोगाच्या भाव भयणीनो ही व्यक्त केल्ली कल्पना आमच्या मनान दवरून आनी आयच्या ह्या खेरीत दिसा जेन्ना आमी जेजूचो पवित्र स्नान समारंभता आमच्याय पवित्र स्नानाचेर नियाळ करुया आमकां आमच्या बावतिजमा वरवीं आमी सगलीं जेजूची वांटेलीं जाल्या जेजूच्या कुडीची आमी सांदे जाल्यात तशेंच बापाची आमी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावल्यांत आनी जेन्ना आमी बापाची भुरगीं आमच्या जिवितांतल्यान ते दिसून येवंक जाय पूण जाय ते पावटी घडये आमच्या जिवितान बापाची भुरगीं म्हूण आमी दाखोळ करूंक ना
आमी जेजूच्या बापाच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी हो बावतिज्म घेतला म्हूण आमी जायते पावटी आमच्या जिवितान विसरल्या. आमचे क्रिस्ती जिवीत गोडे फावो तसलें जावंक ना, प्रमाणीकपणाचें जावंक ना. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी ह्या प्राचिताच्याच मनान आमी आमचेर उदकाचो शिंवोर घेवया आनी आमच्या बावतिजमाचो उगडास करुया. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासणाच्या देवा, जॉर्दन न्हंयेन जेजून स्नान घेतले. पवित्र आत्मो ताचेर देवलो आनी तो तुजो अपुरबायचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार परगटले. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्या आनी तुवें आपणायलोल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर रावूंक करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. इसाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. ओ आसा सेवक म्हजो, हांव सांबाळून दवरतां तो. हांवें विचून काडलोलो संतोश म्हज्या कालसाचो. राष्ट्रांक खोरी नीत हाडूंक म्हज्या आत्म्यान बरलोलो. बोब मारून तो आड्डोना. आपलो ताळो रस्त्यांचेर कोणाक आयकूंक तो दिना. फुटलोली बेट मोडिना. मिणमिणीत वाट पालयना. कोरे नितीची राजवट विस्वाशीपणान हाडटा. कोरी नीत प्रितुमींचेर इस्तापोसो तो हालचो ना. चेपोन दामोन उठचो ना. ताच्या धर्मशास्त्राची वाट दीप जुवे पळयत आसात. सर्वेस्पोर अशें सांगता, नितीची सेवा करूंक तुका हांवें आपयला. तुजो हात हांवें दवरला. तुका हांवेंच आकारला. कुड्ड्यांचे दोळे उगडूंक, कोयदी गुलाम जालोल्यांक बोणकोणींतली सुटका दिवंक, काळके कोणींत बसलोल्यांक काळोखांतली भायर काडूंक, मोशे पोरचेचो कोरार आनी राष्ट्रांचो उजवाड तुका नेमून दवरला. देवाचें उतोरें. जबाब.
सोर्बेस्पोर आपले पोरशेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. म्हणुया, सोर्बेस्पोर आपले पोरशेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. देवाच्या भुरग्यानो, सोर्बेस्पोराक मोहिमा दियात. ताच्या नांवांक फावो ती मोहिमा सोर्बेस्पोराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सोर्बेस्पोराक पोरणीपाट करात. जबाब: सोर्बेस्पोर आपले पोरशेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. सोर्बेस्पोराचो ताळो उदकां वयल्यान घासता. दर्याचे लारां ओसाडींचेर सोर्बेस्पोर उबो जाला. सोर्बेस्पोराचो ताळो कितलो गणगणीत. कितल्या दोबाशान घासता सोर्बेस्पोराचो ताळो. जबाब: सोर्बेस्पोर आपले पोरशेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. मोहिमेवंत देवाचो गणगण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगल्यांचो हो एकूच साद घासता. दर्या सागरा वयर सोर्बेस्पोरान सिंहासन मांडलां. सासणाक राजा कसो सोर्बेस्पोर सिंहासनार बसला. जबाब: सोर्बेस्पोर आपले पोरशेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रून अशें उलोवन सुरू केलें: देव मनशा मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका ठावें जालां. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्रांचो तो जावं, देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता, तो की देवाक आवडटा. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं संवस्काराचें शुभ वर्तमान परगटूंक इस्रायलाच्या पुतांदुआंक निरोप धाडलो. तोच सगल्यांचो सोमी. जुआवान स्नान परगटलें, तातूंतान गालिल्याक सुरू जावन आख्ख्या जुदेवांक कितें घडलें तें तुमी जाणो. देवान कशे भाशेन नाजारेताच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो तें तुमी आयकलां. वेता थंय ताणें बरें शिंपडायलें आनी देवाचेर पदवेखाल आसलोलीं बरीं केलीं, कित्याक देव तांचे सवें आसलो. देवाचें उतर हें. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. स्वर्ग उक्तो जालो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, ताचें तुमी आयकात. सोर्बेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. तेन्ना जुआवान आपणाक स्नान दिवचे खातीर जेजू गालिलियेंतावन जॉर्दानाशी आयलो. पूण जुआंव ताका आडावंक सोदतालो म्हणून
म्हाका तुज्या हातांतलें स्नान घेवची गरज आसा आनी तूं म्हजे सोरशीं येताय. पूण जेजून ताका असो जबाब दिलो, तें आतां आसूं दी. अशें करून देवाची सगळी खुशी आमी फावो ते परी पाळटल्या. तेन्ना जुआंव कबूल जालो. जेजून न्हावन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी पारवो कसो देवाचो आत्मो देवून आपणाचेर येता तो तांणी देखलो. आनी त्याच वेळार स्वर्गांतावन एक जाप अशी आयकूंक आयली, हो म्हजो अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आनी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी ही परब समरमतां जेजूच्या पवित्र स्नानाची, जेजूचो बावतिज्म. हो आमी एक गूट बसून नियाळटा जेन्ना आमी तेर्साची मागणी करता, द बॅप्टिजम ऑफ द लॉर्ड. आनी जेन्ना आमी ही परब समरमता, ही परब जावन आसा शेवट क्रिस्त जयंतीच्या काळाचो आनी सुरवात साद्या काळाचो. इट इज अ बिगिनींग, अ न्यू बिगिनींग, एक नवी सुरवात, एक नवो जल्म तो इंटू द ऑर्डिनरी टायम. जेन्ना निकोदेम जेजूशी येता रातचो, गुप्ती येता, जॉन चॅप्टर 3, आनी जेजूशी विचारता, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय. आनी जेजू ताका म्हणटा, तुवें नव्यान जल्म घेवंक गरज. यू नीड टू बी रिबॉर्न इन द स्पिरीट. आनी ह्या बावतिजमा वरवीं आमकां सगल्यांक हो नवो जल्म मेळ्ळा. वी हॅव ऑल बीन given this new birth in the spirit through our own baptism. आमच्या बावतिजमा दिसा आमकां कितें घडलें? आमकां घोडे आमच्या आवय बापायन सांगलें आसतलें न्हू, रोडटालो ओ रोडटालें, बोबाट कोत्तालें ओ ओगेंच आसलें. कितलें क्यूट दिसतालें न्हू, फोटवांचेर पळयलां आसतलें धोवी न्हेसोण घालून. मागीर आमकां सांगलां आसतलें कशे भाशेन ते यादनिकान आमचेर 3 फावटी उदक ओ आजमें तोतयलें आनी म्हणलें, हांव तुका बावतिज्म दितां बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. पवित्र त्रित्वेच्या नांवान आमी हो बावतिज्म घेतला. आनी भाव भयणीनो, ह्या बावतिजमा वरवीं आमकां दर एकल्याक जेजूच्या जिवितान वांटो मेळ्ळा. वी हॅव ऑल बिकम शेअरर्स इन द लायफ ऑफ क्रायस्ट. आमी जेजूच्या कुडीचे गुडार सांदे जाल्यात. वी हॅव बीन इनकॉर्पोरेटेड इन टू हिम. आनी तशेंच आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जाला. जेन्ना जेजू बावतिज्म घेता, आमी पळयता 3 वस्तू घडटात थंयसर. कितें घडटा? पयले सुवातेर स्वर्ग उक्तो जाता. दुसरे सुवातेर हो पवित्र आत्मो देंवता. होली स्पिरीट इज कमिंग अपॉन जीसस. आनी तिसरे सुवातेर बाप पुताक वाकाणटा आनी म्हणटा, हो म्हजो आपुरबायेचो पूत, हाचेर आसा म्हजें दादोसपण. यू आर माय बिलावड सन. आनी भाव भयणीनो, आमकांय दर एकल्याक आमचो बाप आमच्या बावतिजमा दिसा अशें ताणें म्हणलें, एरन, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर आसा म्हजें दादोसपण. ही उतरां आमी आयच्या दिसा आमच्या काळजा मनांत घडोवया. लेट अस एनग्रेन दीज वर्ड्स इन आवर हार्ट एंड मायंड टुडे एज वी सेलिब्रेट द बॅप्टिजम ऑफ द लॉर्ड. इट इज अ टायम टू रिफ्लेक्ट. आमकां एक वेळ, तो खेरीत वेळ आमच्या भावार्थाचेर नियाळ करूंक. हे भावार्थाचें देणें आमकां बावतिजमा दिसा फावो जाला. आनी हो भावार्थ आमी जियेता. घोडे आमी त्या
काळार जेन्ना आमकां बावतीज मेळ्ळो, इन्फंट बॅप्टिजम, वी वर नॉट अवेर, आमकां खात्री नासली कितें घडलें तें, कित्याक आमकां नेनारपणान इन्फंट्स. पूण आमच्या नांवान आमची आवय बापूय, आमची गॉड पेरंट्स, तांच्यांनी भावार्थान आमकां हो बावतीजम दिला. सो तांचो भावार्थ आमी आयज समोर उमता. आवर पेरंट्स एंड गॉड पेरंट्स, जाता जाल्यार आयच्या दिसा तुमच्या गॉड पेरंट्सांक फोन मारात आनी बेश्टी उलयात. विश देम टुडे एज वी सेलिब्रेट द बॅप्टिजम ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट, एंड एज वी सेलिब्रेट एंड रिमेंबर आवर ओन बॅप्टिजम, आमी आमचो भावार्थ समोर उमता. आयज वी आर सेलिब्रेटिंग आवर फेथ. आयज शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू जुआंवांक आपयता जें कितें प्रमाणीकपण डिमांड कोता तें करूंक. टू डू वॉट रायचसनेस डिमांड्स. जुआंव पयलो म्हणटा की तुका आनी कसो बावतीजम दिवपाचो, हांवें तुजे कडसून बावतीजम घेवंक गरज. पूण जेजू ताका सांगता डू वॉट रायचसनेस डिमांड्स. आनी हें प्रमाणीकपण कितें मागता आमचे सोरशीं हें आमकां आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. इजायस प्रवादी आपल्या ह्या 42nd चॅप्टरान आमकां सांगता की रायचसनेस इज डिमांडींग ट्रू जस्टीस. खरी नीत आमी दाखोवंक गरज. दुसरे सुवातेर आमी उजवाड जावंक गरज काळोखांत. जंय काळोख आसा थंय आमी उजवाड दाखोवंक गरज. तिसरे सुवातेर आमी जी कोण कुड्डीं आसात तांकां नदर दिवंक गरज. आनी जी कोण कसलेय बोणकोणींत आसात, आपणाचेच जिवितांतली बोणकोण, एनी ऑपरेशन, वी हॅव टू सेट देम फ्री. तांकां आमी सुटका दिवंक गरज. ल्यूक चॅप्टर 4 वर्स 18 आमी वाचल्यार जेजू आपल्या मिशन स्टेटमेंटान ह्योच वस्तू आमकां नियाळूंक आपयता. ह्यो वस्तू जावंक पावल्यो जेजूच्या मुणयारपणाचे एक खेरीत भाग. जेजून म्हणलें देवान म्हाका अभिषेक केला ह्यो वस्तू करूंक. टू गिव सायट टू द ब्लायंड, टू ब्रिंग हिलींग टू द ब्रोकन हार्टेड. जी कोण कॅप्टिव्स आसात, जी कोण कसलेय ओजा काल सांपडलेलीं आसात तांकां सोडोवंक, तांकां सुटका दिवंक. सो हें सगळें जावन आसलें जेजूच्या मुणयारपणाचो भाग. ही लिव्ड दीस मिशन स्टेटमेंट आनी आमकांय तो आपयता हेंच जियोंक आमच्या जिविता वरवीं. टू लिव दीस कायंड ऑफ अ मिशन दॅट द लॉर्ड हॅज सेट बिफोर अस. असलें हें मिसांव, आनी हें मिसांव कोत्ताना पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो. दिस होली स्पिरीट दॅट वील लीड अस ऑन, आवर एडवोकेट हू वील गायड अस टू लिव अ रायचस लायफ. भाव भयणीनो, जेजून बावतीजम घेतलो, ताका गरज आसली बावतीजम घेवपाची. डीड ही नीड बॅप्टिजम? वय गरज आसली जेजूक? जेजूक गरज नासली. पूण तरी आसतना ताणें बावतीजम घेतलो. कित्याक घेतलो गाय? वाय डीड ही रिसीव बॅप्टिजम? की पयले सुवातेर ताणें बावतीजम घेतलो कित्याक बापाची खुशी करूंक. टू अबायड वीथ द वील ऑफ गॉड. बापाची खुशी ती जावन आसली ताची पयली प्रायोरिटी. टू अबायड वीथ द वील ऑफ द फादर. देखून जेन्ना जेत्समनीच्या मोळ्यान तो मागणें कोता, तो बापा लागीं मागता, हें पात्र तुवें काडूंक जाता जाल्यार म्हजे वेलें काड, पूण तुजी खुशी जावन दी. खुर्सार मरतना बसून फादर इंटू युअर हँड्स आय कमेंड माय स्पिरीट. बापाची खुशी जेजून केली आनी आमकांय तो आपयता बापाची खुशी करूंक आमच्या बावतिजमा वरवीं. दुसरे सुवातेर जेजून बावतिजम घेतलो कित्याक आम्या मनशां सोवें एकवट दाखोवंक. टू शो सॉलिडॅरिटी विथ ह्युमन कायंड. ताका कसलेंच पातक नासलें. ही वॉज विदाउट सिन, बट येट ही रिसिव्ड बॅप्टिजम टू शो दॅट ही इज वन विथ अस. तो देव खरोच देव, पूण आमचे मदें जियेताना तो आमच्या सांगाता आसा. ही इज विथ अस. इमानुएल, गॉड इज विथ अस. आनी हो देव जेन्ना आमी बावतिजम घेतला त्या दिसा मेरेन आयज थावन आनी फुडाराक बसून आमच्या सांगाता आसतलो. ही वील बी विथ अस
हाची आमी खात्री घेवंक गरज. वी नीड टू हॅव फेथ दॅट द लॉर्ड इज विथ अस. तिसरे सुवातेर टू प्युरिफाय द स्प्रिंग ऑफ वॉटर. जॉर्दन नदीन ताणें हो बावतिज्म घेतलो आनी ह्या ताच्या बावतिज्मा वरवीं तें उदक ताणें पवित्र केलें. ह्या उदकाचो शिंवर आमचेर आमी घेतला हे मिसाचे भेटेंत. प्राचिताच्या मनान आमी हो उदकाचो शिंवर आमचेर गेला आनी आमी पवित्र जावंक गरज. आमी डॉक्युमेंट वाचल्यार पाप साहेब जुआंव पावलो II हो प्रश्न आमकां मेळटा. यू हॅव रिसीव्ड बॅप्टिजम फॉर वॉट? वाय हॅव यू रिसीव्ड बॅप्टिजम? बिकॉज यू नीड टू बी होली. आमकां बावतिजमाची गरज म्हणल्यार आमकां पवित्र जावंक गरज. टू बी होली लायक द फादर इज होली. टू बी होली लायक द फादर. लेविटिकस चॅप्टर 11 वर्स 44 आमकां सांगता बापा परी पवित्र जायात. टू बी होली लायक द फादर इन हेवन. सो आमची पवित्रताय आमच्या बावतिजमा वरवीं जी आमकां एक देणें कशें मेळ्ळां ती पवित्रताय आमी जियोंक गरज. सो वी नीड टू लिव दीस होलिनेस. आनी सोर शेवटी जेजून बावतिज्म घेतलो आमकां एक एग्जाम्पल दवरूंक की बावतिज्म गरजेचो आमकां. This baptism is required for us, is very important in order for us to be the children of God, to be sons and daughters. देवाची आपणायलोली भुरगीं जावंक आमकां हें गरजेचें. देखून आमी बापाची ही उतरां नियाळूंक गरज आयज. तूं म्हजो व्हड आपुरबायेचो पूत. तूं म्हजी व्हड आपुरबायेची धूव. तुजें नांव त्या बापाच्या उतरांनी घाल आनी ही उतरां नियाळ करूंक आयज आमकां खेरीत उलो. सो जेन्ना जेजून हो बावतिज्म घेतलो आमकां ताणें खेरीत भशेन आपोवणें दिलां टू बी अ पार्ट ऑफ द किंगडम. आपणाच्या राज्यांत वांटेली जावंक तो आमकां आपयता. तर भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी जेजूचो बावतिज्म समोरंताव आमच्या जिवितान आमी हो बावतिज्म कशी जियेतले. हाऊ कॅन वी लिव दीस बॅप्टिजम इन आवर लायफ? पयले सुवातेर आमी नियाळ करुया की पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान भरतेन आसा. हो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान आसा. हो पवित्र आत्मो आमचे कुडीन जियेता. आवर बॉडीज आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. आनी ह्याच खातीर आमच्यान कसलेंय वायट करूंक जायना. वी कॅनॉट लिव अ लायफ दॅट इज नॉट प्लिजींग टू गॉड. आमी आमची कूड बोश्टावूंक जायना. वी नीड टू कीप इट होली बिकॉज वी आर बॅप्टायज्ड कॅथलिक्स. आमी बावतिज्मा वरवीं जेजूची पाटलावदारां आनी ह्याच खातीर आमी हें पवित्रपण ओगडावूंक जायना. दुसरे सुवातेर आमकां जेजू जेन्ना बावतिज्मा वरवीं आमकां बापाची भुरगीं कोत्ता आमी ह्या बापाची भुरगीं परी आमचें जिवीत जावंक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा एक बाप तर दोतोर ताचो पुतूय घोडे दोतोर जातलो. एक बाप तर शेत कामती ताचो पूत ताची धुवोय शेतान वावर कोत्तली. सो ती ताची अस्मिताय दवरतात फुडें व्हरतात. जावं बिजनसा वरवीं जावं देखी वरवीं. एक पाय तर असले देखीचो आमी जायते पावटी म्हणटा हो पुतूय ताचे देखीचो जाला. सो जेन्ना आमचो बाप भोव पवित्र, सर्व शक्तिवंत, सर्व पदवेदार, ओमनिशंट, ऑल नोईंग, ऑल पावरफुल, तेन्ना आमी आमच्या जिवितानूय अशेच परी बापाची भुरगीं कशीं पवित्रतायेन जियोंक गरज. तर भाव भयणीनो आमच्या जिवितान जेन्ना आमची उतरां वा आमच्यो कोरण्यो आमची चिंतनां निर्मळ आमी सांबाळूंक गरज. आमच्या कोरण्यांतल्यान आमचो हो बावतिज्म आमी जियोंक गरज. टू लिव द बॅप्टिजम थ्रू आवर वर्क्स. जेन्ना कोण आमकां पळयता, जेन्ना कोण आमकां आमचेर दिश्ट घालता ताणें पळोवंक जाय की हो मनीस देवाचो वावर कोत्ता. हो जेजूचो पाटलावदार. जेन्ना कोण आमची शेजारी आमची जोगणी जातात कोण शेजाऱ्यां कडेन आमी तांकां बोगसणें दिवंक जाय.
तेन्ना आमकां दुसरी शेजारी म्हणटली हां हो जेजूचो पाटलावदार, हो आपलो क्रिस्ती धर्म खरेपणी जियेता. भाव भयणीनो, आमचें जिवीत जावन दी जेजूच्या देखीचें दुसऱ्यांक. आयज आमी जेन्ना जुजे वाजाची भोक्ती समोरमता, वी आर ऑफरिंग दीस डे, dedicating this day for the devotion, for the promotion of the devotion of Saint Joseph Vaz. Jose Vazan आपलो बावतिझम ताणें जियेलो. He lived his baptism. ताणें आपली ह्या बावतिझम घेतलोली आपले सोगले देवाचो भुरगो कसो ताणें आपल्या जिवितांतल्यान तें दाखोळ केलें. He lived the life of Christ. जावं कोणाक भावार्थ ना तांकां भावार्थ दिलो, जी कोण पिडेंत आसलीं तांची सेवा केली. आमी अशेंच करूंक आमकां आयज खेरीत उलो. तर भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या मिसाचे भेटेंत आमी नियाळ करतल्या, वांटो घेतल्या, आमची पवित्रताय कसली काय? Can I say to myself that the Father has called me to be His beloved son and daughter? Can I say to myself, I am the beloved son and daughter? हांव देवाचो अपुरबायचो पूत दू म्हूण म्हज्यान म्हणूंक जाता काय म्हूण हो प्रश्न आमकांच आयज विचारुया. आनी हे मिसाचे भेटेन सगळे खालतीकायेन वांटो घेतना आमकां असलेंच देणें, असलीच पवित्रताय, असलोच हो बावतिझमा पुरती आमचें जिवीत जावं म्हूण आमी मागुया. भाव भयणीनो, आमी सगळीं उबी रावया आनी आमच्या बावतिझमा दिसा आमी भासावण्यो केल्ल्यो त्यो आमी नवसरावया. सोयतानाक तुमी पाठ करतात, ओय आमी पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या कामांक पाठ करतात, ओय हांव पाठ करता. आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात, ओय हांव पाठ करता. सोर पदवेदार देवा बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मरयेतावन जल्मलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकिपिलो, आनी तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानता. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. ओय हांव सोत मानता. आमचो भावार्थ आमी ह्या वेळार परगोटला देवा मुखार. आनी आतां आमची कांय मागणी आमी खालतीकायेन बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवान दिल्लें अपुरबायेचें आपोवणें आपल्या जिवितांतल्यान जिवंक आनी दुसऱ्यांक तांचें आपोवणें अपुरबायेन जिवंक आपलो आदार सहकार दिवंक तांकां सांत जुजे बाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला, तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी आपलो वावर सगळ्या दादोसपणान आनी उर्बेन करूंक आनी रात दीस आपले पोरशे पासत इकमतीन वावरूंक तांकां सांत जुजे बाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमी जोण एकलीं बापाचें दादोसपण आसलोलीं ताची अपुरबायेचीं भुरगीं. देवान आमच्या हातांनी घातलोलो धर्म परगोटणेचो वावर काल्तिकायेन आनी जबाबदारेन करूंक आमकां सांत जुसे बाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया.
दयाळ बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आयज आमी सांज वाजाची भोक्ती वाडोवपाचो दीस पाळटाना हो भोक्ती वाडोवपाचो वावर करतात तांचे खातीर मागुया. तांणी आनी आमी दर एकल्यान हो वावर सगळे फिकिरीन आनी मोगान करूंक सांजुजे वाजाचे मोजतीन बापा लागीं कृपा मागुया. दयाळ बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सुर्गींच्या बापा, ही मागणी खालतीकायेन तुजे मुखार आमी उबारल्यांत. आयच्या दिसा जेन्ना तूं आमकां आपयताय नियाळ करूंक आमी तुजी पूत दुवो म्हूण, त्याच वेळार आमी तुजे लागीं मागता तुज्यो पूत दुवो कशो तुजें पवित्रपण जियोंक आपणावंक जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. C4, page 29. आमची पातकां धुवन काडून निर्मल कलसा तुका वोपून देवानी मनशा पोते संधान करून अंती करून आसा जेसू तुवें सिलो बुरगो तुजो आसा जेसू तुवें सिलो बुरगो तुजो. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तनलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमीक आमच्या नाके पविसूचे दबाव सगळे स्पोग मानून घेवंक. सर्गींच्या कोणवळ्या बापा, तुज्या अपुरबायेच्या पुताक पोरगोट केलाय त्या दिसा आमी तुका वोपून दिता ती देणी मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानान ती खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची बेटवणी बदलून ताचो खुर्साचो योद्न जावन दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचून दी आमच्या सोडवणारा जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरकाळी आनी सोरताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दन नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें पोरगोट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोब्द आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक स्वर्गार तावन तुजो ताळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माखूं तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोशान आमी प्रितुमेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पोवेत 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 दोलबारांचो सोर्वेस पोरतो स्वर्गांनी संवसार बोला तुज्या वैभवान
Unsorgi tuka soy soy, Sarves porace navi, Yetata soy, Unsorgi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासोचो मोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणे कास घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्यानी सासनी कोराराचे रोगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासोत, आनी सोमेस्त मनशा पासोत ते वारो तोले, हे म्हज्या उगडासा कोरा. Bavartaco good porgotuja, somia Jesu, tuje moronami somorom tam. Somia Jesu, tuje punorjivon pon porgotam. Somia Jesu, tuja jednia, आम्ही ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आके पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवोन जुजे, बागीवोन धर्मदुता, बागीवोन जुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपवनान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक वाचोवची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जो आमकां आपयता पवित्रपणान जियोंक, जो आपयता बापाची आपणायलोली भुरगीं जावंक. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. म्हजे भितर येवची म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका बळायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. D40 page 69. Sorgi unto Jesus below, amka slow naslo, amco Jesu jevon zalo, amcha atmik bukik pavo, ye Jesu tu ye. От моду
tuka givung rauta Ye Jesu tu ye Otmo tuka givung rauta Surgi jevon Jesu dita Aplikur masuk orbita Deva menro apun sata Amamon syakavung dita Ye Jesu tu ye Otmo tuka givung rauta Ye viki tu ye Otmo tuka givung rauta प्रार्थोया कोणवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणान वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता आमी तुजी खोरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत जावं दी हें देणें आमकां फावो कर तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी मोगाच्या भावणी दोदोशा आमी आयकलां आयज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब समोरमतांव आनी फाल्यांच्या दिसांतान सादो काळ आमी सुरू करता उपरांत आमी पिराचीत काळान भितर सरतल्या मार्साचे 3 तारखेर गोबराचो बुधवार सो मार्साची 3 तारीख पासून हो सादो काळ ऑर्डिनरी टायम आयज तान नातालांचो काळ सोंपता जायते फावटी आमी समजता एपिफनी 3 राजांची परब म्हणटा आमी ती जाल्या उपरांत नातालां काबार अशें म्हणटा आमी पूण लिटर्जिकली आमच्या लिटर्जिकल कॅलेंडरा प्रमाणे नातालांचो काळ आयज सोंपता आयच्या दिसांतान फाल्यांच्या दिसांतान आमी ऑर्डिनरी टायम सादो काळ आमी सुरू करता ह्या दिसांनी तुमी जाणात कोवीड केसीस परतून आमच्या गोंयांत वाडटात आमचे मीस हांगासर बंद आसचें ना बंद करचें ना आमी तरी पूण एक एकल्यान आपली काळजी घेवची मिसाक येता तेन्ना मास्क घालून पयस पयस बसचें पयस बसचें एक एकल्यान आपली काळजी घेवची दुसऱ्याकूय दुसऱ्याच्याय भलायकेची राखण करची कोणूय तर बरो ना बरें दिसना जिवाक येवचें न्हय मिसाक कित्याक दुसऱ्यांकूय आमी त्रासान घालची न्हय हे मातशी एक एकल्यान आपली काळजी दवरची म्हूण आमी मागता आमचे मीस सदांचे भाशेन सकाळीं आनी आयताराचे मीस आमचे आसतले सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार जुजेवाजाचे मागणे मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशांच्या काळजांनी वोंपलें ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवका भाग्यवंत जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कोरण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका सांत म्हूण पोरगोट केलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता कसली तुजी गरज आसा
ती देवा मुखार दवर, जेजू मुखार दवर, जुजे वाजाचे मोजोतीन हे मागणे आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. U35, page 248. Sakshi Deung Jesu Bapak Pusra Urbin Bor Amka Sagur Susi Vasa Amcha Bava Tuci Pasor Arga Moiman Bapak Jesu Povitatnya Amcha Baba Tuci